नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या वतीन तमाम दर्शकांक माये मोगाचो येवकार. कलाविष्कार आयच्या ह्या कार्यावळींक आमकां सांतिस्तेव आखाड्या हे गांवचे भोवमानादीक अमृतराव राघोबा भोसले हे आयच्या कार्यावळींक आसात. तांकां हालींच गोंय सरकारच्या वतीन दिवपा येवपी भोव प्रतिश्ठेचो असो राज्य पुरस्कार सांस्कृतीक क्षेत्रांतलो फावो जाला. तर जाणून जावन घेवया तांच्या कार्या विशीं. बाबा, तुमकां नमस्कार. नमस्कार. तुमी नाट्य क्षेत्रांतलो हो भोव मोलादीक आनी मानाचो असो सांस्कृतीक पुरस्कार तुमकां फावो जाला. तर हे नाट्य क्षेत्रांक तुमी केन्ना आनी कशें वळें, खंयचे भुमिकेंतल्यान वळें? नाट्य क्षेत्रांत 10 वर्सांचो आसतना हांवें पदार्पण केलें रंगमंचाचेर. आनी पयल्या नाटकान जी हांवें भुमिका केली त्या नाटकाचें नांव आहा उशा स्वयंवर. त्या नाटकाचें हांवें पदार्पण केल्लें आसा रंगमंचाचेर. कितल्या वर्सांचेर आनी खंयची भुमिका ती? 10 वर्सांचें आसतना. हय. ऋषीचे ऋषीची ल्हानशी भुमिका. ल्हानशी भुमिका. तेजे नंतर तुमी खंयच्यो खंयच्यो आजवेर अशे एकारेक अशे भुमिका केल्यो? भुमिका करीत आसलो, चडश्यो सदां ल्हान अश्यो. मागीर एक जय जय गौरी शंकरान हय कितें जालें, एक नंदी दिल्लो गोंयाक. तो पार्टी हय अचानक बरो सीक पडलो नंदी. म्हणटकीर त्या जाग्यार तो नंदी म्हाका करचो पडलो. आनी त्या हितून खरें म्हाजो हें म्हणल्यार खरी नाटकाचो प्रवास म्हाजो तेन्नाच्यान स्टार्ट जालो नंदीचे भुमिकेन. नंदीची भुमिका खूब जाणांनी म्हाका सांगलें बरी जाली, वेवस्थीत सामकें बरी जाली. हय. आनी त्या खरें तेन्नाच्यान हांवें खरें स्टार्ट केलें आनी मागीर हांवें फाटीं वळोन पळोवना. आतां नंदीचो पार्ट तुमी जय जय गौरी शंकरांतलो पौराणीक नाटकांतलो केलो. आज मेरेन तुमी ती नाटकां जे भाग करता जे वांटो घेतालो ते खंयची खंयची नाटकां आसतालीं? कसलीं कसलीं नाटकां? पौराणीक, इतिहासीक, सामाजीक? पळय, हांवें सगळ्या पौराणीक नाटकान काम केलें, इतिहासीक नाटकान, सामाजीक नाटकान कामां केल्या. सगळे तरेच्या नाटकान हांवें कामां केल्लीं आसा. एकूच अशी पौराणीक अशी म्हणून सामाजिकानूय खूब नाटकान कामां केल्लीं हांवें. तितून सामकें फामाद अपराध मीच केला. मागीर अपराध मीच केला ह्या नाटकान खंयचो? श्यामजिंक. श्यामजिंक हांवें. मागीर एक हितून केलें का व्यर्थ जन्मले जगी, विजय. विजय. मागीर अंमलदार हितून केलें, पोस्टमॅन आनी खोली पाहिजे. हे सगळे सामाजीक नाटक. सामाजीक नाटकान कामां केल्या हांवें खूब. आनी पौराणीक, ऐतिहासीक बी खंयचे? पौराणीक आतां पळय, जय जय गौरी शंकर, ययाती दिव्यानी, मत्स्यगंधा, अमृत मोहिनी. आनी अमृत मोहिनी जालें संपूर्ण. आनी खूब अशें लक्षांत येना. ययाती दिव्यानी तुमी संगीताचें नाटक न्ही, संगीतीक नाटक. तितलो खंयचो रोल तुमी केल्लो? तो यतीचो. यतीचो येदो व्हडलो केलो तुमी. आनी धाकटो रोल. आनीक अमृत मोहिनी? अमृत मोहिनी नंदी. नंदी. म्हणजे जय जय गौरी शंकराकूय नंदीच, अमृत मोहिनी. आनी खंयचो तुमचो असो एक आवडीचो असो? आवडीचो म्हणजे दुरितांचे तिमीर जावं हितून पंत. पंत ही म्हाका सामकी आव्हानात्मक भुमिका अशी. म्हणजे तेज्या इतके आनी पंत म्हणजे सामकी आव्हानात्मक भुमिका ही सामकी. इतकी तेज्या इतकी भुमिका म्हाका आनी कठीण लागूना, पण ते हांवें ती जबरदस्त केल्ली. पंताची भुमिका तुमकां कित्याक म्हूण आवडली अशें? कितें आसता त्या पंताक? पंताचें म्हणजे तो एक विलन तो तितून. आनी तो फक्त कित्याक आवडली काय तर तिणें फक्त तो आतां दिगू आसता भितर न्हू, ताका फक्त तो हें करून ताका मातसो हें आसलोच तो, म्हणजे पिसो कसो आसलो, ताका आनीक पिसो करून तेजी ती हें पळय आसा इस्टेट ती आपूण हडप करूंक सोदतालो. पंत आनी दिगू हेंचे भितरलें नातें कितें आसता? कोण कोण आसता ते? कोण म्हूण आसता? पंत दिगू पळय आहा वो मिवणो आसता पंताचो. तो मिवणो. पंत भावोजी तेजो. तेजे भयणी कडेन लग्न जालें आसा. तुमी विलनाचो रोल केलो, दिगूची तुमकां काकूट येता? हय. बरोबर. हेजो केलो विलनाचो, पण दिगूचे पळोवन म्हाका सामकें हें जालें.
आयच्या जिवनाक तेंकां तुमी कशें कितें रिलेट करता आयचें जग आसा पळय न्ही हय. विलन आनी सादो बळो मनशाक हय. हेजे कडेन तुमी कशें कितें तुलनात्मक पळयतात तुलनात्मक दृश्ट्या पळयतात आतां कितें आहा सगळेच कडेन विलन आहा सगळे हिरो आसा कोणाक चडशें कितें आसा आनी आसूंकूय जाय म्हणजे निंदकाचें घर असावे शेजारी म्हणटात न्हू हय. ते असल्या शिवाय आपूण सुदारणा जायना आपणाची टिकाकार हे जायच हं. तुमी अशे वेगवेगळ्यो भुमिका केल्यो हय, हय. वेगवेगळ्या नाटकांनी बरोबर. पौराणीक नाटकां इतिहासीक पौराणीक सांगला तुमी इतिहासीक नाटकांतलो खंयचो तुमगेलो आवडीचो रोल तेजे नांव रामशास्त्री खंयचे राघोबा दादा राघोबा दादा आनी दख्खनचा दिवान माधवराव हां हो सामको आवडतो हे म्हणजे खूब कित्याक तो म्हाका माधवराव कित्याक आवडलो चड हां आमच्या वडील पळय आसा न्हू फादर हं. तेणें तो माधवराव केल्लो आनी तेजी खूब इच्छा आसली हं. ते दख्खनचा दिवा तेंच्यांनी पळय त्या आदल्या जाणट्यांनी आमच्या तिकेटीचेर शो केल्लो खंयचे? हांगा नॅशनल थिएटरान पणजे त्या काळान हां आनी तेजी आमच्या वडिलांची एक इच्छा आसली हं. की तेणें माधवराव केला भितून हांवें माधवराव करचो तेजो अरे वा हय. हां. तेजी इच्छे खातीर मागीर आमी ते दख्खनचा दिवा नाटक काडलें हां. आनी ज्या कोणा आतां माधवराव हांवें केलो हय. आनी कोणाच्या बाबांनी हें केल्लो आतां तेंच्यांनी भुमिका केली ती हं. आनी तेणें म्हाका ती शाबासकी दिली बाबायन म्हाज्या सामकी बरो जालो म्हणून तितकें म्हाजें सामकें हें मेळ्ळें. जे माधवराव हें पात्र जें आसा पळय तें बाबांनी केलें तुमच्या आनी हय. तुमी केलां हय हें माधवराव हें पात्र तुमकां कशें भावलें कित्याक भावलें माधवराव हांवें चड भावलें कित्याक म्हणून फक्त कितें आहा म्हाज्या बापायन म्हणजे वडिलान केला हय म्हणून म्हाका चड हें केलें म्हाका एक करूंकूच जाय आसलें तें माधवराव आनी ताजो कॅरेक्टर ते माधवराव माधवरावचो अशें पेशवा न्हू तो पेशवा हय पेशवा तो हय, म्हणजे तेजें बरें वायट खंय कितें न्ही तो तेजे हे कॅरेक्टर म्हणजे बरें हें न्हू हो पेशवा म्हणटकीच तेजो हें सुद्दां तेजें पळय हें आसलें न्हू राज करपाचें कळ्ळें तुका वेवस्थीत सगळ्यांक न्याय वेवस्थीत दिता हें तेजें कोणाचेर अशें अन्याय तेणें करूं ना तेका ती बरो हुशार आसलो तो असो आनी दख्खनचा दिवांतलो दख्खनचा दिवन तोच न्हू हां माधवराव पेशवा माधवराव आनी दुसरे रामशास्त्री रामशास्त्री सर राघोबा दादा राघोबा दादा हां तो विलन हय राघोबा दादा विलन हय आनीक तितूंतलो जो कोर्ट आसता पळय हय लास्ट कोर्ट आसता पळय न्ही रामशास्त्री हय रामशास्त्री तो जो जुवीज आसता वकील आसा ते तुमी आतां इतले पावसाळे पळयले तो कोर्ट आनी आतांची न्याय वेवस्था हेजेर तुमकां कितें सांगूंक दिसता आतांची न्याय वेवस्था म्हटल्यार तुका आतां कितें सांगतलो ती न्याय वेवस्था रामशास्त्रीची कळ्ळें तुका ती खूब वेगळी आसली आनी तो खरो न्याय तुका मेळटालो अशें कळ्ळें तुका म्हणजे तो कसल्याच आमिशांक बळी पडनासलो मॉडेलपण वागणार नाही ना तसो तो कशें आतांचे तुमकां खबर आसा हय. आतांचे हे सामके एक कांय उलयनासलेले चड बरें बरोबर. हय इतके ते हेजेर तुमी खंयचे संस्थे वतीन म्हणजे संस्था सांगत जाल्यार बरें जातलें खंयचे संस्थे वतीन तुमी पार्ट केले आमचे पळय पांडुरंग सांस्कृतीक मंडळ म्हणून एक ती आखाडा. हय मागीर अक्षय तीर्थ कला मंडळ हं. ते आसा आनी स्वयंसिद्धा संगीत सांस्कृतीक मंडळ ही खंयची संस्था खंयचे गांवचे त्यो हे आमच्या हांगा आखड्यावेलेच आखाड्या वयले हां तेच आमी सगळ्या गांवान ह्या संस्थे तर्फे नाटकां येयल्लीं आनी आसा केन्ना नाटकां करतालीं ती म्हणजे खंयचे उत्सवा बी करताले उत्सव म्हणजे हे आतां महाशिवरात्र धर तूं कितें ओके शिमग्यां चड शिमग्यांक जाताले रामनवमी जाता हनुमान जयंती हां. अशी चालूच आमी आतां नाटकां बी जी गेल्या न्हू हे सांग्या तालुक्यान मोल्या पर्यंत हय आनी हेवटेन सत्तरी तालुक्यान मोर्लें म्हणून गांव आसा हय आख्ख्या गोंयान आमी आमची संस्थे नाटकां केल्ली आसा म्हणजे ही संस्था गोंयच्या वेगळ्या भागांनी वचून हय थंय अशें हय अशी रंगभुमीचेर आनी स्पर्धात्मक नाटकांक बी केन्ना तुमी भाग घेतला स्पर्धात्मक घेतला म्हणजे हांवें डायरेक्शन दिलें पळय ते तेन्नाच हे घेतला म्हणून डायरेक्शन म्हणल्यार याद जाली तुमी तुमकां खंयच्या नाटकांक तुमकां डायरेक्टर म्हणून आपयले जावं तुमी दिग्दर्शन बी आतां जवळ जवळ आतां 15 वर्सां जाल्यार हांव डायरेक्शनूच करता खंयची नाटकां खूब आतां नांव राम जन्मला ग सखी कळ्ळें अमृत मोहिनी धाडिला राम तिने कावनी दख्खनचा दिवा ययाती देवयानी मत्स्यगंधा युद्धाचें आव्हान मागीर जय जय गौरी शंकर आतांच्यो तालमी आतांचे पार्टी आतांचे दिग्दर्शन हेंचे तुमकां कितें दिसता कितें भाशेन कारण तुमी खूब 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 फरक आसा तेन्ना पयलीं हें काडटाले न्हू
नाटकां काडटाले कमीत कमी 6 म्हयने आसतना काडटाले हां कळ्ळें आनी रेगुलर तालमी घेताले सारक्यो आनी आमचो पयलीं आमच्या गांवांत पळय डायरेक्टर आसलो तो डायरेक्टरूय नाटकूय बसयतालो आनी संगीतूय तोच मास्टर नरेश वळेकर हां तो गांवांत येयलोच काय ना एक नाटकाचें वातावरण तयार जातालें हय कळ्ळें आनी 6 म्हयने तेन्ना आमी म्हणजे तांकां एकामेका आनी सारके तालमी चालूच आतांचें कितें जालां भुरग्याच्या स्पेशल भुरगे आतां पळय आसा न्हू तांकां फास्ट जाय 1 म्हयनो आसतना पळय ते हे काडटात नाटकाचे इन्स्टंट जाय हय नाटक सिलेक्ट करता ते मागीर तांकां पळय पार्टी सिलेक्ट करूंक जाय मागीर थंय 15 दीस उरता मागीर अशें काय 15 दिसांनी कशें तरी एक करूंक जाय म्हणून करतात हय हय आतांचे हाका हे ना म्हणजे कोण करता ते म्हणजे सगळेच अशें म्हणिना हांव पण आतां चडशे भुरगे टायमपास अशें म्हणून करता एक कला म्हणून अशी करिना ते म्हाका खूब जाणांक भुरगे आरे तुमी करपाक जाय न्हू नाटक तुमकां करपाक जाय एक 4-5 म्हयने तरी पयलीं काडा आनी तुमकां जेन्ना आतां सगळ्यांक फावता अशें ना न्हू कोण आयतार फावता कोणाक शेनवार फावता मग त्या दिसान तुमी हे करा तालमी मारा तुमचें बरें जातलें तुमकां हें बरोबर सगळ्यान पयलीं म्हाका मार्गदर्शन आसलें म्हाज्या बापाय कडल्यान म्हणजे वडिला कडल्यान खरें तेणी तो आतां पळय आमी आतां तालीम मारूंक येयले न्हू तरी भाशा सुदरली म्हणटालो तेणें म्हणजे ताका भाशेचे सारकें तेजेर सामको याद जालो तो एक कलाकार आमचो वडील एक कलाकार ताका भाशा बिशा शुद्ध जाय आसली ताका आसली तेच्या खातीर भाशा म्हाजी सामकी शुद्ध जाली मागीर म्हाका मार्गदर्शन मास्टर नरेश वळवयकर मागीर मास्टर नरसिंह फडते हय मास्टर विनायक वळवयकर आनी मास्टर नागेश फडते नागेश फडते म्हणजे ते हांगसरले बानोडेचे हय काय हांगसरले हय बानोडेचे हय तेंचे कडल्यान मार्गदर्शन आनी दुसरो म्हाजे म्हणजे हांवें बरोबर तेच्या म्हाज्या बरोबर तेणें काम केलां तो मास्टर नरसिंह फडते हेजो आमचेर सामकें हें आसा हे दोगांचें सामकें तेंच्या बरोबर हांवें खूब भुमिका केली दोगांच्या प्रभावांतल्यान तुम्ही ती कला आतां फुडें व्हरता ते जरी ना आतां हय तेंचें कार्य तुमी फुडें व्हरता हय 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 तेंचे कडल्यान म्हाका खूब हे आनी तेच्या बरोबरूच हांव आसलो मास्टर नरसिंह फडते तेच्या बरोबर खूब भुमिका केल्या आतां नाटकांतली तेदे वेळा वयले जे गुरू येताले डायरेक्शन दिवपाक म्हणया ते 6 म्हयने येताले पळय तेंची हें कशी जाताली वेवस्था कशी जाताली आनी आतां कशी जाता आतां तेन्ना वेवस्था खरें म्हणल्यार कितें जातालें आज एक दिसा सांगताले तुमगे जेवणाक दुसऱ्या दिसा दुसऱ्यागेर आसताले अशें आसतालें एकट्यागेरूच आसनासलें कळ्ळें कळ्ळें आनी तेन्ना हें नासलें न्हू मास्तराक म्हण आमगेर जेवपाक यो हय व्हडलें स्वामी कसो जो हय म्हणजे अशें एक सगळ्या गांवांत कोणाकय दवरताले आनी तेन्ना ट्रान्सपोर्ट नासलो न्हू मागीर ताका आतां कितें आहा आतां ट्रान्सपोर्ट आहा स्कुटरीन येयले गेले हय तेन्ना रावचेच पडटाले कळ्ळें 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 हय पौराणीक एक वेगळो बाज ऐतिहासीक हो वेगळो वेगळो सामाजीक हाचो वेगळो बाज प्रत्येक एक भाशेचें प्रभुत्व जाय न्ही तुमी मराठीचें आतां तुमी ही भाशा आत्मसात करपाक कशें कितें शिकले तुमकां जी मराठी मास्तर बी आसताले पळय शाळेंत पयलीं ते चवथी पर्यंत आमी मराठी शिकले न्हू हय आनी म्हाजें वाचन खूब आसलें मराठीचें आमची उदय वाचनालय म्हणून लायब्ररी आसली हांगा कडेन ते तरी म्हणजे बुकां भरपूर आसले म्हाजें वाचन खूब जातालें हांव एक नांव घेवपाक विसरलो आनी एक आमचो भावोजी व्हडलो भावोजी मास्टर कैलास शिवराम चोडणकर शिवराम दत्ताराम चोडणकर हेजे कडल्यान आमी खूब तो आमकां पयलीं मास्तर म्हण आसलो कडल्यान तेणें म्हाजें खूब एक भाशा बिशा खूब सुदरली तेणें हय तेजें खूब योगदान आसा म्हाजें हें करपाक तेणें आमचे पळय फॅमिली आसा न्हू एक आमची आई सोडली जाल्यार आमचो वडील म्हणजे आनी आमी 3 भयणी 2 भाव आमी सगळे कलाकार तांकां सगळ्यांक कला सन्मान मेळ्ळा कला गौरव मेळ्ळो आसा तांकां आनी म्हाजी पळय हे आसा मिसेस अनुराधा भोसले म्हाजी मिसेस ती कलाकार तिकाय कला सन्मान मेळ्ळेलो आसा आनी ती बऱ्या पैकी संगीत हें कलाकार ती सगळ्यांक नाट्य क्षेत्राची निगडीत हय आनी चेडवाय तसोच चेडोय म्हणजे तुमी नाटक जगतात म्हणजे तशें पळोवंक जाल्यार सांतिस्तेवचे बरीचशी कुटुंबां जे फडते फॅमिली जी आसा जी ते सायडीच्यान गांवकार फॅमिली जी आसा परब फॅमिली म्हणून फॅमिलीच सगळ्यो एक विद्यापीठ अशी हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा पळय आमची भोसले फॅमिली तुमकां जो पुरस्कार मेळ्ळो जो गौरव म्हणाक सन्मान म्हणाक
अथवा राज्य पुरस्कार म्हणा ते एक दर्शकांक कळपा खातीर ते पुरस्कार दिवपाचो जो कार्यक्रम आसता म्हणजे तो एकंदरीत सुरवातीच्यान म्हणजे एक म्हणटा ते एक एंट्री घेता आसतना पुरस्कारा कला अकादमी जाता न्ही तो हय आनी ते थंय त्या कलाकाराक मान सन्मान कसो दिवन व्हरतात थंय ते कितें आसा आमी नांव घेतलें काय ना तो मागीर एकटो हे घेवन येता ती सत्री म्हणटा ते आनी म्हणजे एक तरेचो छत्रपती हय ते छत्र धरून तुका ते व्हरता सारकें हय. सारकें स्टेज पर्यंत तुका बसयता सारकें आनीक ताका वाजोवप म्युजीक हय ते सगळें आसता लायव्ह म्युजीक आसता हय लायव्ह म्युजीक आनी ते गेले नंतर मागीर तो पुरस्कार पयलीं कोणाच्या तुज्या हेजेर सारकें हेजेर हे पळय स्क्रीन आसा हय ते सगळी तुजी माहिती पयलीं म्हणजे सादारणशे एक 1,500 लोकां मुखार आसता हो आसा कार्यक्रम हय म्हणटकीर तो पुरस्कार मेळ्ळा नंतर तुमकां तुमच्यो कितें भावना जाल्यो एकदम आमची भावना म्हणजे कितें आसा पळय आतां तूं कितें एक कश्ट करता त्या कश्टाचें फळ तुका मेळोंक जाय तुजी कोणें तरी एक दखल घेवपा जाय खरें म्हटल्यार आमी आतां इतकी वर्सां म्हाजी आतां हांव जवळ जवळ म्हाका दिसता 50-60 वर्सां ह्या हितून आसा हय कळ्ळें प्रत्येक सगळ्याक असो म्हणजे हांवें पळय जे कितें कला केल्यात ती म्हाजी सरकारान दखल घेतली हे हय पुरस्काराच्या रुपान म्हाका पुरस्कार दिवन एक दखल घेतली आनी तें खूब म्हाका बरें दिसलें गोंय सरकारचो परमोच्च अशा स्थानावयलो मुख्यमंत्री आनी सांस्कृतीक मंत्री यांच्या हातान तो शाल पांगरप जाता न्ही हय बरोबर आनी तें फळ दिवप जाता श्रीफळ म्हणजे तुमच्या कार्याचें तें एक फळूच तुमकां मेळ्ळें कशें आसा न्ही म्हणटकीर तुमी हो गोंय सरकारचो व्हडलो पुरस्कार तो तेजे नंतर आनी पुरस्कार ना म्हणटकीर आतां तुमी खूब पावसाळे पळयले दिग्दर्शन केलें नाटकां केलीं वेगवेगळ्यो भुमिका केल्यो तालमी घेतल्यो तुमी घरांतली सगळीं तुमची नाटकांक आसा नाटकां व्यतिरिक्त तुमी खंयच्या खंयच्या क्षेत्रां आसा संस्कृतीच्या नाटका व्यतिरिक्त म्हटलें तर आमी आतां हे लोककला हय हे डब जाणां तूं व्हडले हय शिगम्याक वाजयता हय ते हय ते हांव बऱ्यापैकी वाजयता ते व्हडलो म्हणजे हय नगारा म्हणल्यार आसा नगार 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 हय आं आं ते ते तितून आनी घुमट हां आनी घुमटाची आरती बिरती हांव हां म्हणटा हां आनीक हांगसरली जी देवळां आसा ती जावं आनी सांस्कृतीक केंद्रां आसात तांचे खंयचे खंयचे केंद्रां कडेन तुमी सहभागी आसा देवस्थाना कडेन हांगसरली आमचें पांडुरंग देवस्थान हेमी श्री पांडुरंग देवस्थान पांडुरंग ब्रह्मेश्वर ब्रह्मेश हां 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 ब्रह्मेश्वर ते जालें मारुती देवस्थान हां हां मागीर ते विठ्ठल रखुमाई आणि हे सत्यनारायण हं. ते आमचे कडेन कॉन्टॅक्ट आसा आमी केन्ना तेवटेन हे करता नाटकां बिटकां करता तेवटेन नाटकां ती भजनांक बी सहभागी जाता हय जाता जाता हे सहभागी जाता भजनांक कितें खंयची कला तुमी सादर करता ना भजनां फक्त टाळ वाजोवपाक पडटा टाळ वाजोवपाक म्हणजे सातीक हय तेज्या वयर ना आतां पळय ह्या क्षेत्रांक नाट्य क्षेत्रांत म्हणया जावं संस्कृतीच्या क्षेत्रांत म्हणया अध्यात्माच्या क्षेत्रांत म्हणया वेगवेगळे लोक वेगवेगळे तरेन कार्यरत आसा जालें हे जे लोक आतांचे जे तरणाटे पिळगेचे लोक आसा तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता तेका वेळ सांगूंक शकता म्हणजे तुमकां खरेंच आमची संस्कृती तुमी आतां जपून दवरपाक जाय फुडले पिळगेन आनी ती तर जपून दवरताले ते खूब हें आसा म्हणजे एक पयलें म्हणजे एक नाट्यकला कळ्ळें आनी ती तुमी फुडें व्हरपाक जाय ते करपाक जाय तुमी करता आसतना बेश्टे अशें टायमपास म्हणून करूं नाका कळ्ळें ते खरेंच एक 6 म्हयने तरी एक तुमी हे काडा नाटक चूज करा मागीर वेवस्थीत सगळ्यांक हे वांटून घालात पार्ट सगळ्यांक कोणा कोणा आनी तालमी वेवस्थीत मारून हे एक प्रकारची एक तुमी संस्कृती एक जिवंत दवरल्या एक जातले मराठी आमची कळ्ळें बाबा तुमी आतां इतले भरीव अशें कार्य केलें पूण अशे खंयचे संस्थांचे पदाधिकारी बीन म्हण तुमी खंयचे संस्थांनी आसात जावं आशिल्ले हांव पयलींचे म्हाका खरें सांगपाक पयलीं आखाडा स्पोर्ट्स क्लबान उपाध्यक्ष म्हणून काम केलां सेक्रेटरी म्हणून काम केलां आनी पांडुरंग देवस्थान पळय आमचें हें आसा मेन देवूळ आमी पांडुरंग देवस्थान तेजे जवळ जवळ हांवें 10 वर्सां पर्यंत खजिनदार म्हणून काम केलां आनी आमच्या कारकिर्दींत आमी तें उबें केलां हें देवूळ पयलीं आमचें मातयेचें देवूळ आसलें इल्लेशें कळ्ळें सामकें म्हणजे तें आमी मोडून आमकां 10 वर्सां लागलीं म्हणजे तेन्ना परिस्थिती तशी आसली न्हू आतां कितें आसा आतां कोण मंत्र्या कडल्यान वता जाल्यार तुका देवूळ बांदून जाता
तेन्ना परिस्थिती तशी नासली ना, हय. तेन्ना आमी मनशाक 5-5 रुपया सुद्दां घेतले अशे हां कितें दिता ते मनशे हय. म्हणजे अशें आमकां 10 वर्सां लागले ते उबे करपाक मुष्टी फंड म्हणटा एक एक मुठीन तो हय. फंड जमप हय जावं थेंबे थेंबे तळे तळे साचे, म्हणटा. अशें हय, अशें. हय, हय. हां अशें खूब हें जालें आमकां म्हणजे 10 वर्सां लागले म्हणटा तूं पळय आमकां एक हय. ते उबे करपाक. म्हणजे तो तुमी ह्या वेगळ्या वेगळ्या संस्थांनी आनी खंयचे देवळाचे बी अध्यक्ष बी तशे आतां ह्या पयलीं आतां आमचें कुलदैवत हं. कलंबादाई सत्पुरुश देवस्थान आं, ते पैरान खंय तें पैरान हां पैरान मया हां थंय पयलीं हांव 3 वर्सां पयलीं हे आसलो खजिनदार म्हण आसलो हं, हं. आनी आतां ह्या वर्सा म्हाका तेंच्यांनी अध्यक्ष म्हणून निवडलेलो आसा हय आनी थंय म्हाजें कार्य चालू आसा. तुमी जे जे जाग्यार गेले थंय ते तुमकां यश मेळत रावलें हय. हां तर तुमी ह्या सांतिस्त्यो नांव एक वेगळे तरेन दिसता आखाडा हे वेगळे तरेन दिसता पूण ह्या गांवाक एक सांस्कृतीक पाश्चभुमी आसा वेगळे वेगळे तरेची पाश्चभुमी आसा उदा म्हणलें जाल्यार ह्या गांवांक अशें कितें कितें जाता कितें कितें उत्सव जाता तुमकां कशें पयलीं ठळक अशें उत्सव आनी पयलीं खंय सांगलें जाता? ह्या गांवांत खूब देवळां आसा पळय हें पांडुरंग देवस्थान सत्यनारायण देवस्थान विठ्ठल रखुमाई आनी मारुती देवस्थान ब्रह्मेश्वराचें हय हे हेंच्यात सगळें मेन देवूळ म्हणजे आतीक सगळें आतां कितकीं देवळां जावं पयलीं आमचें पांडुरंग देवस्थान आनी तेज्या तर्फे सगळे उत्सव जाता तेज्या तर्फे पयलीं कितें आसा पयलीं म्हणजे परिस्थिती इतकी हे नासली एक कमी प्रमाणान हे जातालें हय पूण आतां हांगा सगळे मोठ्या प्रमाणान उत्सव साजरे करता हांगा पयलीं म्हणजे आमी खिचडी पुजा म्हणून पयलीं स्टार्ट करता हां खिचडी पुजा म्हणजे पयलीं बोकडे मारताले हां खूब आंगोणे हे म्हणजे कोणा भुरगो जायना जाल्यार अशें आंगोणी करता जावं आनी कितें अशें तेन्ना बोकड्याची मारपाची प्रथा आसली पण ती आमी मागीर बंद केली ती बरें दिसन पण ती आजून चलता खिचडी आमी आतां ते बोकड्या खिचडी पुजा म्हणटा तेका आतां ती पयलीं स्टार्ट आनी तिथं भार बीन येता सगळे कोणाचे खूब हे बीन कितें हें आसता न्हू मागणी आसा थंय ते गाराणें घालता आनी ते खूब जाणांचे एक पूर्ण जाल्लें आसा हें जागृत देवस्थान हें मागीर आमची होळी होळीचो हें जाता दुसरो हें आनी मागीर मोठो हे म्हणटा आमचो वर्धापन दिन ही नाटकां ती वर्साक 3 नाटकां जाता कळ्ळें तो पांडुरंग देवस्थानाचो वर्धापन आमकां हें करता आतां नुकतेंच जालें एप्रील म्हयन्यान थंय आमी पयले दिसा वर्धापन दिनाचे सगळे हे करता आनी सांजची आमची पालखी आसता आनी ते व्हडले मोठे बँड बीन ल्हान सामके सगळे आख्ख्या गांवांत ती हें जाता कळ्ळें आनी मागीर पयले राती दिसा पयले नाटकाचे पयले रात दुसरे दिसा ते दिसा आमची ब्रह्मेश्वर थंय दिवज आसता ब्रह्मेश्वरा तशे रावंड मारता हे आनी अशी 3 नाटकां आमची ते जाता मागीर चवथ्याक 5 दीस चलता उत्सव तो 5व्या धुळवट तेवूय बरें येता सामके ते नगारे बिगारे हे करून वाजत गाजत मागीर ती पालखी आमी मंदिरान व्हरता तेन्ना मागीर त्या उत्सवाची समाप्ती जाता आनी मागीर आतां जातले ते सप्ताह जातलो आमचो तो 2 दिसांचो सप्ताह आसता कळ्ळें म्हणटकीच फाटल्या पिळगेच्या लोकांनी तुमच्या सारक्या लोकांनी ही जी संस्कृतीची जी गुडी आसा जावं संस्कृतीची पालखी म्हणया आतां आपल्या खांद्याचेर मुखार व्हेली पालखेचे तुमी बळी जाले आतां तुमकां कोण कोण अशें दिसता जे ही पालखी मुखार व्हरता अशें एक ठळक अशीं नांवां आतांचे भुरगे म्हणटा न्हू आतांचे भुरगे खूब आसा खूब हें आसा कितें आसा कोणा सगळ्या मागीर थोड्याची नांवां कितें आसा थोड्यांक घेयना जाल्यार मागीर दिसता अशें म्हणून आतां मेन म्हणजे आमचो आतां हो राजेंद्र फडते तेणें तो नाटकाची जबाबदारी तो सगळें खूब हें पळयता मागीर आतां वरुण भोसले आसा तो सगळे हे आतां मारुती देवस्थानाचे ते सगळे हे सगळे तो पळयता सगळे वर्धापन दिन म्हण तूं जावं हनुमान जयंती जावं आनी कितें सगळे तो हें करता मागीर अमर भोसले म्हण आसा एक मागीर रोहिदास चोडणकर अशे खुबशे भुरगे आसात आनीक आमी नांवां जेंची चुकल्यांक तेंची क्षमा मागुया आनी तेंचें सगळ्यांचें योगदान आसता अशें कारण तेयी ती तुमची पालखी आसा तुमची जी गुडी आसा ती मुखार व्हरता आनी एक सांस्कृतीक दायज आसा आनी एक सर्वेश भोसले म्हणून सर्वेश भोसले बरोबर हय तो एक ते कार्य फुडें व्हरून तांकां सगळ्यांक तुमकां धरून सगळ्यांक देवान भरपूर आयुश्य आरोग्य दिवं अशें मागून तुमी आमच्या ह्या कला आविश्कार कार्यक्रमाक सहभागी जाले
आमच्या विनंतीक तुमी मान दिले आनी दिलखुलास अशी बातमी तुमी आमच्यो गप्पा गोश्टी केल्यो ते खातीर पणजी दूरदर्शन केंद्राचे वतीन आमी तुमचे चडांत चड उपकारी आभार. नमस्कार. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा.